सांगूंक सोदता, डांस बार आमी परमिशनां दिना. आतां हे टावट्स ते कितें आतां दुसरे भशेन जाल्यार ते टावट्स जे रस्त्यार भोंवता ते टायम शेराक. आतां dance bar mostly everything is close in Calangute. आतां हे टावट्स हांगा आनीक सोदा येता लोकांक. ट्युरिस्टाक कोण टू व्हिलराक वयता न्हू, मोटरसायकलीचेर बसोन गेस्टां वयता, आमचे ट्युरिस्ट येता ते तांकां घट धरता आनी तांकां सांगता बाबा तुका हें मेळटलें, ही हॉलिडे आसतली, ही टायम शेर आहा, हो आहा. तांकां तेंचे ते पर्टिक्युलर प्रमायसिसान वता आनी तेंचे कार्ड स्वायप करूंक लायता आनी तांकां मागीर they are force to take the package with lakhs of rupees. So हांवें कितें सांगलें तांकां, तुमकां ते लायसन्स तुमी तरी टावट्स आमचे हें करता आमच्या ट्रॅवल एजन्सी कशी ओर तुमी तेंचे ते ऑफिस आहा न्हू, ऑफिसान वचोन तांकां बसयात, रस्त्यार दवरनाका. रस्त्यार दवरीत जाल्यार पंचायतीचेरूय येता न्हू. सो आमी अशें कितें चिंतलें बाबा न्यूज पेपराचेर घालपाचें नोटीस, एक रेजोल्युशन पंचायतीचें घेतलें आनी आमी एक लेटर केलें पुलिसेक टू स्टार्ट हें the panchayat resolve to take action against the tout by taking custody of such person tout by engaging private security and vehicle and hand over them to the police. That's it. Because I can't take action against the tout. I can just catch them and take them to the police station and give it to the police because they are the authority. Now, if they cooperate with the panchayat, yes, then we don't have any issue. If they don't cooperate with the panchayat, then I don't know what will happen the next. Because हांव तुका एक सांगूंक सोदता, हांगासर 2 गाडयो पासून म्हाज्यो भायर आहात ते टावट्स हे करताले, ते मोटरसायकलीन भोंवताले. तेंकां त्यो 2 मोटरसायकली पासून हाडून दवरले आमी, आजून पासून कोण येवन व्हरोंक ना. सो असले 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 मनीस आसतात हांगासर. सो त्या पासत आमी अशें एक्शन घेतलां की हे टावट्स आहा ते एकदां एकदांच काबार करूंक जाय. Calangute Calangute should be clean from all these things. तुमी आतां एक लेटर केल्लें आहा पुलिसेक, कितें रिप्लाय बी मेळ्ळा कितें? आजून पासून कांय रिप्लाय येवंक ना. हें पळय एका तांकां 22 तारखेर धाडल्या हांवें, आजून पासून कांय रिप्लाय येवंक ना आमकां. वेदर आमी तांकां ट्युरिस्ट टावट्साक घट धरून पुलीस स्टेशनार हाडपाचें ऑर आमी ते एक्शन घेतले जाल्यार आमकां आजून पासून कांय ना खबर. तुमी आतां एक्शन केन्नाच्यान स्टार्ट करपाक आसा? एक्शन करता आमी. आमी पयले पुलिशेची लेटरीक रावताले. आतां केन्ना पर्यंत तुमी वाट पळयतले? आनी एक 2-4 दीस पळयतले आनी मागीर एक्शन घेतले आमी. That is not a problem. Right. फाटींच तुमी 4 दीस 8 दीस कंटिन्युअस रातचे जी एक्शन करता जाताली तशीच परत जातली? हय, तेच तें. आमी कितें करतले, हें सगळें जें कितें आहा न्हू इल्लिगल धंदो तो सगळो बंद करूंक जाय. त्या पासत आमचे थोडे गांवचे ग्रामसभान भोव तेणी सांगलें आनी मागीर ते भुरगे 2 जाण ते सतेश मायेकर आनी आनी एकलो कुंदन केरकर म्हणून ते कोर्टाक गेले, हायकोर्टाक. आनी आयज तरी बॉन्ड पडल्या न्हू की आमचेय प्रोसिजर सारको आसलो, आमचो प्रोसिजर सारको आसून तेंचोय प्रोसिजर जालो, तांकां सपोर्ट मेवलो आमच्या प्रोसिजराचो आनी आमी तें स्टॉप जालें. आतां आयज सद्याक तें बंद. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.